नमस्कार. पडसादाच्या आयच्या भागात तुमका सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. आयज जावपी फोंडेची पोटवेंचणूक जरी रद्द जाल्ली असली तरी या वर्साच्या सुरवाती सावन गोंयांत एक तरेन वेंचणुकेचे वारे व्हांवतना आमकां दिसता आनी ताज्या बरोबरूच एक असंतोश, एक विरोध, एक खतखत आमकां गोंयच्या दर एका कोनशान, दर एका गांवांत, दर एका शारांतल्यान खंय तरी निर्माण जातना दिसता. हो खतखत, हो विरोध, ही आंदोलनां कितली खरी आसात? काय वेंचणुको दोळ्या मुखार दवरून ही आंदोलनां निर्माण जातात? काय लोकांक अशें दिसता काय की वेंचणुको लागीं पावले कांयच राजकारणी घडये आमचें कितें तरी आयकत आनी म्हणून हे विशय मांडचे? अशे साबार प्रश्न आज गोंयकारांच्या मनान आसा. ह्या प्रश्नांच्यो जापो आमी सोदतात आनी एक म्हत्वाचो मुद्दो जो दर एक गोंयकार आज आमच्या मुखार दवरता की ही सगळी आंदोलनां उबी करपी सगळे आमचे चळवळी, हे सगळे विशय एकठांय जावन एका तरेचो कॉमन अजेंडा घेवन गोंयकार मुखार वचपाक शकतात काय कितें? आमच्या राजकारण्यांक एक दिका दाखोवंक शकतात काय कितें? आनी ह्या विशयाचेर आयज आमी हांगा चर्चा करतात. ही चर्चा करपाक आमच्या मदीं हांगा 3 मानेस्त आसात. तिगांची एका वळीन हांव वळख करून दिवंक शकता की गोंयचो हुस्को आशिल्ले 3 नीज गोंयकार. आमच्या मदीं आसात प्रदीप बाब काकडकार, कुडचडेचे एक बरे आंदोलक. कितलेशेच विशय कुडचडेच्यान सद्या आमकां मुखार येतना दिसता, ते त्या लोकांच्या सांगातान मुखार सरतना आमकां दिसता. आमच्या मदीं आसा स्वातीबाई केरकार, कितलीशींच वर्सां जालीं सामाजीक क्षेत्रांत ती आसा, वेगवेगळे विशय घेवन लोकां खातीर लडटा. आनी आमच्या मदीं आसा गोविंद बाब शिरोडकार. गोविंद बाब, म्हाका दिसता ह्या वर्साचे सुरवातीक जे सगळ्यान पयलें आंदोलन जालें चिंबलाचें, थंयच्यान आयज मेरेन ते घरा गेल्या काय कितें म्हाका खबर ना. दर दिसा रस्त्यार आसतात, दर एका म्हणजे गोंयांतल्या दर एका चळवळी बरोबर ते आमकां दिसतात. गोविंद बाब, तुमचेच कडल्यान मुद्दम सुरू करता की एका तरेन आमी म्हणटात की चिंबलच्यान स्फूर्त घेवन आज गोंयकार रस्त्यार आसात म्हणून, कारण हें आंदोलन सगळ्यान पयलीं सुरवात जाली. एक जे हांवें प्रश्न मांडलो की वेगवेगळे कडेन आमकां आंदोलनां जातना दिसता आयज वेगवेगळ्या कोनशांनी. तुमी बी गोंयभर भोंवतात, पूण गोंयकार ह्या सगळे विशय घेवन एकठांय येवंक शकतात काय कितें? काय आपापल्या कोनशांनी लडिल्ल्यान खंय तरी जे एक तांकां जे इम्पॉर्टन्स आनी खास करून राजकारण्यांक जे दिसपाक जाय की बाबा गोंयकार एकठावल्या, ते दिसता काय कितें? आनी ते कशें जावं येता? मी कशा सवय माझ्या वयाच्या 20व्या वर्सापासून हांव चळवळीन आसा. आज जे आमकां इनाफ इज इनाफ हाचे एक व्हडले आमचे चीफ जस्टीस जे आसा अलाहाबाद हायकोर्टाचे, ह्याच आमच्या गोंयकाराचे गोंयकारपण राखपा खातीर आनी आमचो गोंय सांबाळपा खातीर फुडें येयल्ले आसा. तेंच्यांनी म्हाजी वळख म्हज्या वयाच्या 20व्या वर्सापासून आनी मागीर आमची गांकुवे चळवळ आनी हें म्हणजे इतकें सांगपाचें हांव हें करता. म्हाका अभिमान दिसता ज्या ज्या आंदोलनान हांव पडलो, आमचे गांकुवेची आंदोलन आसूं बाकीची, आयज पर्यंत म्हाका अपयश केन्ना येवंक ना. ताचें एकूच कारण आसलें की जें कितें आमी करता म्हणजे नियोजनबद्ध प्लॅनिंगली सगळें तयार जर केलें. आतां आमचें जर हेचें चिंबलचें आंदोलन जर पळयची जर जायत, खरें म्हटल्यार तेजी सुरवात जी आशिल्ली 2018 जाल्ली पळय, जेन्ना IIT पार्क थंय येतालो तो. मागीर सगळे आमच्यो गोंयच्यो सगळे म्हणजे एक पद्दत आसा. बाईक खबर आसा, आमच्या बाय सुद्दां येयल्ले तेन्ना IIT पार्काच्या वेळार. पण म्हणजे एकदम नियोजन पद्दतीन म्हणजे सगळ्यांक विश्वासान घेवन सगळें आमी केलें. डॉक्टर क्लावदाक, नॉर्मा अल्वारियस आनी सगळ्यो जितक्यो आमच्यो साबार ज्यो संघटना आसल्यो काय न्हू, तांकां एकठांय हाडले. बाबा युनिटी मॉल हांगासर ह्या जाग्याचेर वेटलँडा मदीं उपयोगाक आसा काय ना, सगळ्यांनी सांगलें ना म्हणून. PIL घातलो, केस आमच्या फेवरान जाली. आतां उदाहरणार्थ आतां हें जें जालें एक युनिटी मॉल 9 मजली, दुसरी जी आसा लगेच 8 दिसां भितर हेणी CMन हेचे प्रशासन स्तंभाचें 17 मजली बिल्डिंगेचो हें केलो थंयच त्याच वेटलँडा मदीं. कळ्ळें न्ही? म्हणजे कशें आसा हेची जी नीती आसा पळय काय न्हू सरकाराची, ही बरोबर योग्य दिसली ना आमकां. आनी तुमकां सांगपाचें अशें आसा, कारण अशें आसा की 44 दिवस आमचें हें चल्लें. आतां ऑफकोर्स जी न्यायालयीन बाजू जी आसली, आय एम बिंग द हे म्हणून थंयचो, कळ्ळें न्ही, वेटलँडाचो हांव चेअरमॅन आशिल्लो, कळ्ळें न्ही, आय वॉज द कस्टडियन, कळ्ळें न्ही, आनी बायोडायवर्सिटीचो. ती सगळी हें धुरा जी आसा ती हांवें म्हाजेर घेतली. लोकांक म्हणजे आमच्या गांवच्या हेचेर तेंचे कसलेच तरेचें टेन्शन दिवंक ना. पूण 44 दीस जे पळय आमचें चल्लें सगळें शांततायेन. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, एक सादी कंप्लेन जावं ना, कांय ना. म्हणजे गांधी मार्गान सगळें आनी वेवस्थीत नियोजीत पद्दतीन. आतां एकूच प्रश्न येता पळय, जेन्ना आंदोलन करता, हांव कोणाकूय म्हाज्या सगळ्या आतां मित्रांक जें आसा, हांव असो डोस दिना कोणाक, कळ्ळें न्ही. म्हाजें आमी झट्ट करून कितें करता सांग, लोक भायर सरना मरे, लोक हें करिना मरे, पूण आमी हो विचार करिना. तांचें शिक्षण पळय बावड्याचें तें कितें तें.
तेंची आयकूच चेक करात न्ही तुमी. म्हणजे एका मनशाक जेन्ना भुरगो जे हितून शाळेन वता तेका समज तो ढ आसा जाल्यार तेका मागीर परतो परतो तेका येवन घेवन बसचो पडटा न्हू. तशें हे गांवगिऱ्या वाठारांचे कांय जे आमचे इश्यू जे आसा काय न्हू ते कितें म्हणटा आसा न्ही एक 10-12 जाण भुरगीं आसा न्ही वय ते कितें म्हणटा बाबा तुमी आसा न्ही रे आमची आनी गरज कित्याक जाय तुमकां. म्हाज्या गांवांत तें घडलें. मागीर तांकां सगळें सांगचें पडलें बाय अशें ना. हांगासर आमकां आमचो सगळ्यांचो फोर्स दाखोवचो बरोबर, पडटलो. एकवट दाखोवचो आमचो पडटलो. एकवट दाखोवचो बरोबर, पडटलो. बरोबर. कळ्ळें न्ही. आनी इतकें करून अशें करून सगळें समजून आमच्या गांवांचे भोवस जे आसा मंडप आसा न्ही आमचे वाडे आसा न्हू वाड्याचे तांकां वचून बाय सांगलें आमी आमच्या प्रमुखांक 10 जाणांक की तुमी सगळे आसा आनी अशें करून सगळो गांव जो आसा बाय सगळो उठलो. हें जाली मशाल मिरवणूक काडली. म्हणजे म्हाका सांगपाचें कशें आसा वी शुडंट कितें त्याच्या फाटल्यान दोश दिवं परिश्रम नाका. आसा. बरोबर. म्हाजें इतकेंच म्हणणें आसा आमी जर तर हांगासर तेंच्या काळजाक जर भिडत न्ही आमी केदें गोंयांत केदें व्हडलें आमी आंदोलन उबें करूंक शकता. कळ्ळें न्ही. सो हांव जर आशावादी आसा जर तर अजून आमी जर आमचो गोंय जर राखपा खातीर जर हें जर केलें सगळें एकवटान मागीर दुसरे विशय येतले तुजे. कळ्ळें न्ही. बरोबर. पॉलिटिक्स सायडीक आणि सामकें दवरया. आनी ते जातना आमकां दिसता म्हणजे हांवें जशें म्हळें की गोंयभर आज एक तरेचो असंतोश दिसता. प्रदीप बाब कित्या खातीर हो असंतोश आज वाडपाक लागला म्हणजे सरकार सामान्यांक विश्वासात घेना काय कितें आनी हो जो एके तरेचो आज तिडक दिसता आमकां ती तिडक म्हणजे इतलो तेंप ती भितर घुस्मटून उरिल्ली ती तिडक आज फुट्टा काय कितें भायर. ना मेन म्हणल्यार म्हाका दिसता आंदोलनां जावपाची गजाल म्हणल्यार व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडटात. आतां हांव तुमकां मिराबागाचेंच उदाहरण दिता. जवळ जवळ ताणें 300 म्हणलो पूण खरो आशिल्लो 400 कोटीचो प्रोजेक्ट हो. 400 कोटीचो प्रोजेक्ट जेन्ना करतात तेन्ना ताका एक डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट म्हण आसता. तो प्रोजेक्ट रिपोर्ट घेवन तुमी लोकां मदीं वचपाक जाय. आपूण कितें करूं सोदता गांवांत. कित्याक आतां प्रॉब्लेम कितें जाला आतां बॉटम अप एप्रोच आसपाक जाय खरो कायद्यान. मागीर गांवच्या लोकांनी सांगपाक जाय आमच्या गांवांक कितें जाय. कितें आज दिल्लीच्यान आनी स्टेट गव्हर्नमेंट स्वता ठरयता कितें जाय तें तुमकां. बरोबर. सो टॉप डावन एप्रोच जाला. सो लोकांक कन्सिडर करप लोकांचे विचार विनिमय करप लोकां कडेन डिस्कस करप स्टडी करप हे सगळें ह्या सरकारान सोडून दिल्लें आसा. लोकांक विश्वासान घेवपाचें सोडून दिल्लें आसा. ताका लागून तांकां दिसता आमी जी दाखयतली ती पूर्व आनी आमी जे करपाक सोदता ते आमी करतले. विचारपाची गरज ना. कळ्ळें तुका. सो तेन्ना लोकांक ते आतां प्रोजेक्ट घेवन येतात आनी डायरेक्ट काम स्टार्ट करतात. आतां मिराबागाच्या दृश्टीन जर पळयलें तांचे कडेन एक सादो एक बारीक 200 स्क्वेअर मिटराचें घर बांदता जाल्यार आर्किटेक्ट कोण इंजिनियर कोण टीसीपी लायसन नंबर म्युनिसिपल लायसन नंबर सगळे डिटेल्स घालचे पडटात. आनी 400 कोटीचो जेन्ना प्रोजेक्ट करता तेन्ना थंय एक सादो बोर्ड आसना. तांचे कडेन डिटेल्स प्रोजेक्ट रिपोर्ट आसना. कॉन्ट्रॅक्टर येता आनी डायरेक्ट काम स्टार्ट करता. हें खंय तरी चुकीचें आसा. आतां ह्या सरकाराक कितें जाला की आमी जाय तें करूं शकतात आनी आमी इलेक्शनां जिखूंक शकता असो समज जाल्लो आसा. आनी ताका लागून म्हाका दिसता लोकांक विश्वासास घेवपाचें सामकें कमी जालां. लोकांक डिस्कशन करपाक कमी जालां आनी थ्रू फ्रॉम पॉलिटिकल जे थंयचे लोकल आसा दोग तिगांक धरून हे प्रोजेक्ट मुखार व्हरपाचो प्रयत्न जाता. ताका लागून ही आंदोलनां. बरोबर. म्हणजे सामान्य मनशांक सगळे कायदे लागू पण सरकार कायदे दब्यार बांदून कितें करपाक शकता अशी परिस्थिती. स्वातीबाई आंदोलनां गोंयांत तशी नवी न्हय. हाच्या पयलीं बी जे नायलॉन 66 तुमी पळयला किंवा रिजनल प्लॅन SCZ कितलीशींच आंदोलनां जाल्या. आयज आंदोलना कडेन पळोवपाचो सरकाराचो दृश्टिकोन बदलला काय कितें आनी ज्या तरेन सरकार आज रिस्पॉन्ड करता ह्या आंदोलनां म्हणजे लोकांनी कितें आंदोलनां केली तरी आमकां पडिल्लें ना अशा तरेचो एक रिस्पॉन्स येता काय कितें सरकारा कडल्यान. बेसिकली आतां पळय हांवच आतां जवळ जवळ 25 वर्सां म्हणुया कंटिन्युअस ह्या हितूर आसा मुवमेंटान आसा आनी सगळ्या तरेचे आंदोलनां हांवें स्वता पार्टिसिपेशन आसा म्हजें. पूण आतां जे सरकारान म्हणून बसल्या ते पयलीं रस्त्यार आंदोलन करपीच लोक हे म्हणजे तेन्नाचे जे सरकार आशिल्ले तेज्या विरोधान रस्त्यार दीस रात बॉम्ब मारपी हेच लोक. आनी आज हे सरकारान आयल्या आनी आज हेंची पळय म्हाका दिसता म्हणजे डायरेक्ट सांगपाचें म्हटल्यार पळय काँग्रेस सरकार आशिल्लें तेन्ना काँग्रेस सरकाराच्या वेळार लोकांची आंदोलनां जातालीं खंय तरी इतलो प्रेशर जावन मागीर खंय तरी ते दबले वताले आनी भिताले लोकांच्या हेका आवाजाक आनी खंय तरी मागीर ते हें जातालें. पूण आयची परिस्थिती आयचे जे सरकाराची जी परिस्थिती आसा की आज म्हणजे कशें जालां आज आमकां म्हणजे कन्फ्युजन इतलें आसा पॉलिटिकल सिस्टम खंय पावल्या आनी आमी खंय पावल्या हेंच आमकां खबर ना हो प्रश्न जाला. म्हणून आज आंदोलनाचें कशें जालां तांकां बरोबर खबर आसा आंदोलनां कशी चिड्डुवपाची ती.
खंय तरी आपलं एक तर मागीर ते पोलीस घालता, एक तर तेंचे मनीस आसतले ते गुंडागर्दी करतले, एक तर खंय तरी तांकां मारतले, लिडर्सांक खंय तरी चेपतले, पयशांची आमिशां दाखयतले. आणि आज थोडे एक्टिविस्टूय अशे आसा जे खंय तरी आपले पोळयो भाजून घेवपाचे आसता, कोणाक पॉलिटिकली फुडें येवपाचे आसता, अशें खंय तरी आपलें इंटेन्शन दवरून फुडें येवपाचें आसा तेंचे. म्हणटकूच हांगा हे प्रॉब्लेम. आनी जे कोण सरकारान आसा तांकां खबर आसा बरोबर कोणाची नस खंय दाबपाची ती, आनी त्या प्रमाणे ते आपलें काम करता आनी आंदोलनाची आज सुरू जाता आनी खंय तरी वितळटा अशें. गोविंद बाबू, हो अनुभव तुमकां येयला आसतलो. म्हणजे हांव 2 स्तराचेर विचारता. एक म्हणजे जशें तांणी म्हळें की अशेय बी कांय आमचे समाज वावुरपी आसात जे खंयी आंदोलन जालें तरी ताजो फायदो उठोवपाक सोदता, आनी दुसरे राजकारणी ताजो फायदो उठोवंक सोदता. म्हणजे विरोधी पक्ष जावं किंवा विरोधात जे आसात किंवा जे एस्पायरींग राजकारणी फुडार आसा, हाजो अनुभव तुमकां येयला आसतलो. तरी आसतना चिंबलाचें म्हणया किंवा कितलीशींच आंदोलन आमी पळयता की लोकांनी जिखयली. सो हो जो येता म्हणजे हो जो सडनली पॉलिटिसायज जावपाक किंवा पॉलिटिकली ते घेवपाक हातान जो एक प्रयत्न जाता, ताका तुमी कशें समोर गेले? आनी एकंदर म्हाका दिसता तशें जालें जाल्यारूच ही आंदोलनां टिकूंक शकता. एब्सोल्युटली वे, एब्सोल्युटली. तुमच्या मनान जो पळय हें आयला काय न्ही, खरें हो जर विशय जो आसा पॉलिटिक्साक तातूंत म्हणजे ताचें त्या आंदोलनाचें पॉलिटिक्स न करपाचें तंत्र जर तुमकां जर हें जर आसत न्ही, अवगत जर आसत न्ही, खंयचेंय आंदोलन आसा तें यशस्वी जावपाक शकता पळय. एक तुवें सुरवातीक हें केलां तें तुमच्या हें करतना पळय खंयच्याय हितून लोकांक जाय आसता न्ही जाल्यार तुमी हाडा न्ही ते प्रोजेक्ट. एंड ऑल्सो गो थ्रू युअर गांवची कॅरिंग कॅपेसिटी. बरोबर काय न्ही? हे सुप्रीम कोर्टाचे हेचे सगळ्याचे हें जे आसा, जर तुमी जर आयज जर अधिष्ठान जर तुमी पळयचें न्ही पंचायतीचेर हेचेर सगळ्याचेर तुमची जर हें जर कॅपेसिटी जर ना जाल्यार हें कशें आसा. आतां पळय तुज्या हेजे कडेन येतना आतां पळय आमचे कडेन आमी जेन्ना हेका बसले हंगर स्ट्रायकाक बसले, हजारोनी लोक आमचे कडेन आयले. आमचे श्रीपाद भाऊ सोडून खासदार कळ्ळें न्ही, म्हणजे बीजेपीचे ते. मागीर कॅप्टन विराटो तर म्हणजे डायरेक्ट ते हांगासर जे दिल्लीक आशिल्ले डायरेक्ट आपल्या घरान न वता ते हांगासर तिसरे दिसाच आमच्या आंदोलनाक आयले आनी तेंच्यांनी सांगले आमी तुमचो पूर्ण पाठिंबो आसा आनी आपूण पार्लमेंटान हो इश्यू काडटलो. मागीर युरी बाब आयले, आपाचे आयले, सगळे आयले. पूण सांगता हांवें ठरयल्लें तुमची जागा खंय? असेंब्लीन. कळ्ळें न्ही? तुमी हांगासर आयले, हांगासरलें हें ग्रावंडार कितें एक करपाचें आसा न्ही तें आमी पळयता. म्हणजे आमची जी मूड जी आसा आमी त्या पॉलिटिशियना कडेन ग्रावंड लेवलची मूड जी आसा आमी तेंचे कडेन दिवंक ना. कळ्ळें न्ही? हें सगळ्यान व्हडलें आमचें जैत जें आसा तें. आतां रातचे 12 12:30 आमी जेन्ना हांगासर गेले पणजे कळ्ळें न्ही हेचेर मिरची चौका कडेन जत मारीत सीएमाक येवचो पडलो. कारण कितें हेंच्यांनी आमच्या ओपोजिशनांनी इतकें बरें काम थंय केलें, ताका इतको धारेर धरलो, झक मारीत येवचो पडलो. बरोबर काय न्ही? म्हणजे कशें आसा ह्या आंदोलनान त्या मनशांक कशें वापरप. आतां कशें आसा हांव सदांच सांगतलो आमच्या हेका जेन्ना आमी आंदोलनाक वता थंय गेले ते दिसा तुमच्या उजव्याक मागीर खबर आसतलें कळ्ळें न्ही, उजव्याक आनी तुज्या डाव्याक कोण उबो आसा तो पळय, तो जर अनवळखी जर आसत जर तुवें समजूपाचें एका पेरला म्हणून. आणि आमी इवन ते चौकार सुद्दां पळयले की काय लोक घुसपाचो प्रयत्न करताले आनी कशे तरेन तुमी हाताळटाले तांकां, कारण ते खूप म्हत्वाचें आसता. एक चुकीचो स्टेटमेंट वचप बाबा तो म्हणटा मार रे फातर म्हणटा, कळ्ळें न्ही? आनी अशे तरेन ते कितें आसा इन्व्हेस्टिगेशन जाता. आनी बाय जाला कितें खबर आसा हे सगळें पॉलिटिक्स पळय ताणें भवन म्हटल्या ते प्रमाणे की तुम्ही कायदे करता बाबा आणि तुम्ही ते मोडप. आणि तू परमिशन न घेता कसलेच तरेचे परमिशन न घेता GTDC बाब रोहन खंवटो तेजे डिपार्टमेंट तू झाडाची कत्तल करता. हाडून तू कसलेच तरेचे हे न करता तू फेन्सिंग करता पत्र्याचें. हे खंयचें कसलेच हे न करता तू एक्सकवेशन करपाक सुरू करता. मागीर हे कोणाक फक्त नियम आसा ते आमकां सामान्य मनशाक सादे आमी जर तूं जर फाल्यां सगळे तुजे हे आसा न्ही बाउंड्री वॉल सुद्दां काडटली जर जाय जाल्यार तुका आमकां हें दिता न्ही. सो सांगपाचें कशें आसा हांवें तर ह्या हेचो इतको अनुभव घेतलो बाय. आनी कशें आसा हे जे आसा न्हू आमचे मिनिस्टर आनी हे जे आसा न्ही अक्षरशः ह्या ऑफिसरांक BDO मागीर पंचायत डायरेक्टरांक सगळ्यांक फोणान घालता.
आणि ते भयान ते कितें करता सांगपा जस्ट म्हणजे हांव सांगता तुमकां अरे तो बीडीओ आसा तो ऑर्डर पास करता 24 वरां भितर ताका लायसन दिवचें म्हणून जे पंचायतीन नाकारलेलें बरोबर. कळ्ळें अरे 24 वरां अरे सर म्हटलें आमी अपिलान केन्ना वचपाचें आमकां टायम दी न्ही म्हणजे तूं कितें सांगता कारण बोलवलो आमकां म्हणजे म्हाजी ऑर्डर जी आसा ती आपूण रिवर्ट करूं म्हणजे तुमच्या खातीर 8 दीस तुमकां दिवच्या खातीर हांवें आतां हें केल्ली आसा ती हें करूं आणि कितके 7 दिसांक रातच्या ऑर्डर पास करता म्हणजे सामकें आणि तेजो हें आसा तो उचलून धरता हें कशें हें सगळें राजकारण भितर मुरलां तांकां सामकें हें दवरिल्लें आसा सामकें हेचेर कळ्ळें न्ही व्हेंटिलेटराचेर दवरलेलें आसा नाजाल्यार तुमी गेले कळ्ळें हांव तातूंत एकच ऍड हय, करता हय, हय. की आतां तुमी म्हणलें आंदोलन बरो प्रश्न हो की आंदोलनाक पॉलिटिकल वारें लागनासतना आंदोलन कशें मुखार व्हरप हातूंत जो कोर आसता आंदोलनाचो आत्मो जो आसता कोर टीम आसता ती बरी असपाची गरज आसा सामकें. जी तुगेली एक अपॉलिटिकल म्हणटा आणि जी इंटिग्रिटी आशिल्ली कमिटमेंट आशिल्ली बरोबर. अशी जर तुजी टीम आसत Exactly. आता मिराबाका आंदोलनात 5 लोक तांकां आमी कोर केलो तेच टीम डिसायड करताले बरोबर. इवन आमकां सुद्दां खबर ना जो नेक्स्ट सर्कल मागीर कितले लोक येवन चिकतले ते प्रॉब्लेम ना सामकें. पण जी पहिली जी कोर कमिटी आसा ती बरी असपाची गरज आसा इंटिग्रिटी आशिल्ली आणि सामकें. अपॉलिटिकल आणि ती कशी आनी घालची ना आंदोलना आपण कडेन तयार. सामकें डेडिकेशन आशिल्लें Exactly. असपाक जाय बरोबर. जाल्यार तुजें आंदोलन यशस्वी जाता सामकें. 100% हातूंत डावट ना सामकें. आता खूपदां आमकां सुद्दां खबर ना ते असेंब्ली वतली म्हणून बरोबर. थंयच्यान आमकां कळ्ळें बाबा असेंब्लीक गेले म्हणून Exactly. दिस इज द करेक्ट म्हाका वे ऑफ बरोबर. डुईंग आंदोलन बरोबर प्रतिभा तुम्ही खूप आंदोलनां पळयल्या आयज मेरेनची जशें हांवें म्हळें की सेज रिजनल प्लॅन हय. एक गजाल जी खूबदां लोक म्हणजे आतां जनरली जी पार्टी आसता हातून पावरान ती म्हणटा की गोंयकारांक उदरगतूच नाका काय कितें गोंयकारांक डेव्हलपमेंटूच नाका काय कितें प्रत्येक गजालीक आज गोंयकार विरोध करता अशा तरेची भावना आसा ही की डेव्हलपमेंट नाका काय आमकां जाय तो डेव्हलपमेंट किंवा आमकां विश्वासान घेवन डेव्हलपमेंट ना तुवें आतां म्हणलें चित्र तशें दिसता पळोवपाक वचत थंय विरोध जाता सो थोडे नानाकार टीम म्हणटा थोडे पण चित्र तशें दिसता कित्याक वचत ते आंदोलन जाता वचत ते विरोध जाता पण विरोध कित्याक जाता हो जर अभ्यास केलो जाल्यार विरोध सरकाराची ट्रान्सपरन्सी ना म्हणून विरोध जाता आतां आमच्या कुडचड्यांक गार्बेज प्लांट येतालो तेन्ना आमकां थंय आयले मिटींग घेतले आमकां सांगलें की हो प्लांट कुडचड्या पुरतो मर्यादीत मागीर थोडे 1-2 म्हयन्यान सांगलें की हो प्लांटा भितर 4 तालुके आमी ओके म्हणले 4 तालुके आमचे लागींचे केपें सांगें दारबांदोडा आनी काणकोण हे 4 तालुके आनी तेंच्या लॉजिस्टिकली कन्विनियंट आसा आनी आमकां खबर आहा प्लांट जेन्ना 100-150 कोटीचो आसता तेन्ना ते प्रत्येक तालुक्याक घालप पॉसिबल ना आमी एग्री केले पण आमकां इतलें खबर आशिल्लें की सावथ गोवाची गार्बेज सगळी हांगा येता आज सावथ गोवाची गार्बेज कुडचड्यार येता आनी आज ताका वाली कोण ना आज ताची ज्या लोकांनी सांगिल्ले ते लोक आज ताचेर लक्ष दिना कळ्ळें सो जेन्ना ट्रान्सपरन्सी नासता तेन्ना इश्यूज क्लियर जाता बाबा हो आपण प्लांट कित्याक हाडटा कसो हाडटा आमकां फायदो कितें कितें नुकसान जावंक शकता आनी तें नुकसान जातलें तें आमी कशें हाडोवंक शकता हे जर लोकां मेरेन जेन्ना पावतले तेन्ना लोकां मदीं ट्रान्सपरन्सी येतली लोकांक दिसतलें हातूंत जेन्युनिटी आसा तेन्ना लोक ह्या आपूण जावन मुखार येतले बरोबर आनी जे उतर दिता ते उतराचेर ठाम सरकार रावना म्हणजे पयर सीएमान म्हळें की आपूण उतर दिता ते तुमकां पटना काय कितें आनी म्हाका दिसता दिसा तुमी सुद्दां जो मेरेन हातान तो पेपर पडलो ना तो मेरेन तुमी धरया किंवा मागीर जे आंदोलन जालें 39 बीचे तेन्ना सुद्दां म्हणजे एक सरकारान विश्वासार्हता वगडायल्या काय कितें हाच्या हो सारखें म्हणजे तांच्यांनी म्हटलं त्या प्रमाणे तुम्ही तो पयलीं जो प्रश्न जो केलो म्हणजे प्रत्येक एका विरोध जाता अशें म्हणटा पळय काय न्हू ह्या मूर्ख म्हणटा तांकां हांव ह्या मुर्खांक एक कळना त्या गांवगिऱ्या मनशाक एक जाणट्याक जें भान आसता आपल्याक एकूण पर्यावरणाचें थंयसर तो हादरलेलो आसता भितरसून अरे ह्या प्रोजेक्टा खातीर आमी विचार कितें केलो सेम केलो न्ही आमी आमचें तळें जर गेलें चिम्मल गांव म्हणटा हांव चिम्म म्हणजे ओलो कळ्ळें आमच्या नांवानूच वेट आसा चिम्मपणां आसा कळटा न्ही आनी जे तळ्यान पुर्तुगेज टायमार आख्ख्या पणजेक हें जेन्ना स्कॅरसिटी जाली उदकाची उदक स्पेशल पायपलायन हाडून सगळ्या तिसवाडी तालुक हांगासर हें केलें अरे तेचें महत्व तूं विसरून इन टर्न्स ते सगळे सिवेज आनी तयार जातली त्या तळ्याच्या काटाचेर तूं हाडून हें करता येदो व्हडलो प्रोजेक्ट हाडून करता आयलें लक्षांत सो सांगपाचें कशें आसा की लोकांक खबर आसा ते फक्त पॉलिटिशियन हें करता म्हणून हांव तर अशें म्हणटा तुमी जे कांय जे प्रोजेक्ट जे हाडटा न्हू
तुमच्या फुडल्या 10 पिढ्यांचो उद्धार जावपा खातीर हांवें एकदां हें केलें, बाबा हो मनीस आसा तो सीएमाक विचारलें हांवें, बाय जाणा सीएमाक विचारलें 2018 पासून एका फक्त चिमला कदंबा पठाराचें स्वप्न कित्याक पडटा ह्या मिनिस्टराक, कारण ताचे कांय लागेबांदे आसा दुसरे थंयचे सायडीचे प्रॉपर्टीन. त्या बरोबर म्हाका उत्तर कितें मेळटा, जर तर म्हाजे लागेबांदे आसा ते जमनीन 50% जमीन तुजी, कळ्ळें न्ही, 10% तुमकां मिडियाक दिता आनी 40% गांवांक दिता. तो अशें म्हणिना, जाप जाय ती मेळना. तो बरोबर. अशें म्हणिना की गोविंद शिरोडकरान जर तर हें केला आपूण तुजेर डिफमेशन केस फायल करता म्हणून. वाय नॉट? कारण तांकां आसा, खबर आसा गोविंद शिरोडकरा कडेन फुडले तो जो कितें हें आसा तेजो डॉक्युमेंट गोविंद शिरोडकरा कडेन आसा. गोविंद बेश्टो उलयना हांगासर, कळ्ळें न्हू. ती नोटरी खंय केल्ली आसा, तुमी भितरसून खंय हें मारिल्लें आसा, सगळें आसता आमचे कडेन. स्वाती, एक प्रश्न म्हणजे आम्ही जे उलयता वदोवच्यान की सरकारान आपली विश्वासार्हता वगडायल्या कितें एकूण सरकार किंवा राजकारण म्हळ्यार नंबर गेम्स. तुम्ही बी राजकारण थोडेशे लागींच्यान पळयला. समाज वावुरपी म्हणया की आमी सदांच म्हणटा की राजकारणान बरे लोक आज वचूंक सोदनात, बरे लोकांक पडपाचे ना, पण समाजकारण जे करतात किंवा बरे लोक हांणी आज राजकारणान भितर सरपाची गरज आसा काय कितें? जाल्यारूच ह्यो गजाली जाग्यार पडटल्यो आनी सुदारतल्यो काय? हय पळय, आतां हांव म्हणजे समाज म्हणजे हे एकूण एक्टिव्हिजमूच वयर आयला, म्हणजे पॉलिटिकलाचे तशें डायरेक्ट पॉलिटिशियन म्हणून हें ना, बॅकग्रावंड म्हज्या फॅमिलीन आसलो म्हणजे पूण म्हजें तशें कांयच नासलें. पूण आतां कशें आसा, तशें आमी आतां पळयत जाल्यार आतांच्या घडयेक समाज कार्यकर्ते म्हणून आमच्या बरोबर आंदोलनान आसपी लोक आज थंय बसले आणि आज ते खंयच्या जगान वावुरता आणि त्यांच्या भितर एक जो गर्व येयला तो सोंसपाचो न्ही. समाजकारण उरला काय कितें हो मोठो प्रश्न. मोठो. सो आतां त्यांच्या भितर तेच लोक न्ही ते आमच्या खांद्याला आमी ताका आमच्या स्टेजीर घेवन आमी ताका हे करू. आज तो उलयता भाशा समाजकारणाची, बरोबर. पूण भितरल्यान जो प्रकार चल्लेलो आसा भयानक आसा. म्हणून म्हाका दिसता कशें हांगा एक तर अशें आमी आतां हांव स्वता इलेक्शन म्हणजे आपाचें हेजेर तें सुद्दां म्हाका कांयच खबर नासतना धुकलून घातलेले भशेन जालें आनी हांव ते. पूण लोकांचो पळय जे लोक पळयता ना न्ही, पूण एक आमची एक सिस्टम आमच्या एक तकलेन कितें बसलेलें ते इलेक्शनाचो टायम येयलो की लोक मागीर खंय वता आनी कशें तुज्या बरोबर येतलें. आतां हांवें इतल्या कामगारांचे आतां कितलेशेच प्रश्न, हजारांनी कामगार आज हे पोट भरता, पूण इलेक्शना टायमार हांव थंय वचत जाल्यार ते म्हाका वळखच्याच ना. म्हणजे हो एक आमचो एक दुर्भाग्य आसा खरेंच. पूण ही गरज आसा. हांव स्पेशली बायलांक सांगता. आतां हांव महिला आतां म्हाका दिसता 2% तरी बायलो आज वोटींग आमचे पर्सेंटेज चड आसा. बायलांक सांगता आमी आज घर जर सांबाळटा जाल्यार आज आमी करुया, आमी येवया मुखार येवया. चल आतां आमकां विटले, आतां आनी उपाय ना, कित्याक सोंपलें आतां. आतां 10, 20, 15 वर्सां पयलीं आमी लोकांक रिजनल पॅना वयल्यान वचून सांगताले गांवांत, बाबा उठा गांवांत पळयात कितें चल्लां तें, गांव सांबाळात. अश्यो आमी गांवांतल्या गांवांत मिटिंगो घेतल्यो लोकांक ग्रामसभेक वचून. तेन्ना लोक कशें म्हणटाले एक्टिव्हिस्ट हांकां पिशा लागला. हें तुमी जो मुद्दो म्हटलेलो पळय, हांकां डेव्हलपमेंट नाका. पूण डेव्हलपमेंट म्हणजे कितें तेजो तरी तूं विकास काय विनाशा कडेन वयता तें तुमी पळयात न्ही. तुमच्या गांवांत कितें जाय तें तुमी सांगा मरे. आनी जो तुमचो कोण तुमी निवडून दिल्लो आसा ताका एकदां वोट मारलो की तुमी ओगीच काम जालें. ताका परत येवन प्रश्न विचारपाचे ना. अकाउंटेबिलिटी व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी आसता समाजकारणाक जेन्ना कोण आसता पळय तो कितें उलोवंक शकता. आज आमी कितें उलोवंक शकता, पण फाल्यां जर हांव खंयच्याय पक्षाक जॉयन जालो, पक्ष म्हजी स्क्रिप्ट बरयता आनी पक्षाक जाय तें हांव उलयतां. मागीर म्हाका सेकंड टायम लागता, म्हाका आतां मागीर 1-2 वर्सां जातकीर म्हाका परत निवडून इलेक्शनाक येवपाक जाय हाजी वेद लागता. ताका लागून हांव वोट बँक तयार करपाक लागता. सो ऑटोमॅटिकली समाजकारण जेन्ना राजकारणाक वता ही बिकम्स अ प्रॉपर पॉलिटिशियन. कोण आमदार जालो आनी पॉलिटिशियन जालो ना अशें म्हणून आमी पळयलें ना. आतां क्वचित 1-2 ताका हे आसूं शकता, अपवाद आसात, पण नॉर्मली आतां जेन्ना समाजकारणी आसता तो पार्टी जॉइन जाता, पार्टी सांगता का हें तुवें उलोवपाक जाय, तें पार्टी स्क्रिप्ट बरयता, तोच तें उलयता. पूण हितूर हांवूय एक ऍड करता. हितूर पळय कशें आसा, तूं जर निस्वार्थी आसत न्ही, तुका जर खरेंच तुज्या समाजान जर कितें तरी तुका बदल घडोवपाक तुजें विजन आसा तें, जाल्यार तूं थंय तेज्या एका पार्टेच्या एका तूं बळी पडूंक शकना. कारण एक म्हजें एक्झाम्पल सांगता. हांव जेन्ना काँग्रेस पार्टीन हांव मागीर जॉइन जालें
हांगा म्हाका दिसता सोनशी काय खंय तरी अशें उदक ते पोल्युशन आनी हें जालें. हांव गेलें, म्हजो फ्रेंड अविनाश आनी आमी गेलीं थंय, व्हिडिओ काडले आमी आनी हांवें म्हाजो तो सोशल मिडियाचेर ताणें तो व्हायरल केलो. मागीर पार्टीचे मिटिंगेक सिनियर आमचे लिडर म्हाका थंय क्वेश्चन करता, तूं म्हाका विचारूं नासतना म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पांय दवरलोच कसो? हांव हांव अकस्मात हो क्वेश्चन येयलो, अरे तूं कोण विचारपी म्हाका? तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी, हांव गोंयकार, म्हाका जाय तें वतलें. सगळ्या जाणांनी तेजेर अटॅक केलो, तुका विचारपाची गरज ना, कळ्ळें न्ही, तूं कोण न्ही. एकूच हेचे करता हय. तुम्ही महिलांच्या बाबतीन करता म्हणजे सामकें डीप जे थिंकींग आसा न्ही, आमच्या गोंयच्या पॉलिटिक्साची जर वाट जर कोणी लायला आतां, कळ्ळें न्ही, हो जो कितें फाटीं जो कितें मॅन्डेट आनी तेच्या पेक्षा आनीक पुवर मेळपाचो तांकां, हे जे फ्रीबीज जे पळय आसा पळय न्ही तांकां दिता हे महिला मंडळांक बी, हांव डायरेक्ट नांवां घेता. जे आमची बायलांच आसा न्ही, आमच्या आवय आसा, हे आसतल्यो आजी आसतल्यो तितून जांकां तेंच्यांनी मेंबर करून घेतला, सगळी आमच्या राजकारणाची वाट जी लायता पळय काय न्हू, ही लायता. म्हाजो आरोप करून घेया तुमी. ताचें कारण अशें आसा, तांकां अजिबात आपल्या त्या मताचो तो कितें व्हॅल्यू आसा काय न्ही तो कळना, आनी मागीर इलेक्शनच्या आदले दिसा जी पाकिटां वाटली दिली वता बरोबर. म्हाका दिसता तातूंत महिला आनी हय आमी कितलो डिफरन्स करतले म्हाका खबर ना, पूण जो मुद्दो तुमी म्हळो की स्किमी आनी ह्यो स्किमी आतां ह्या वर्सा चड आनी हांवें तुका हें दिलें, हांवें तुका तें दिलें, अशा तरेची जी खिरापत वाटप जाता पळय ताका बळी पडटा. म्हजे कडेन वेळ कमी आसा म्हणून 2 निमणे प्रश्न घेता हांव. एक प्रतिभा की सुरवातेकूच इनफ इज इनफ फॉर मुवमेंट हेच्या बद्दल आमी उलयले की एक असो आरोपूय तांचेर जालो की खंय तरी एलीट मुवमेंट काय कितें हो, की वयल्याच स्तराच्या लोकां खातीर किंवा फक्त हॉलांनीच मिटिंगो घेता, अशा तरेचोय बी एक आरोप ताचेर जालो. पूण एक होप दिसता काय कितें की आतां खंय तरी एक गोंयकार एकवटतलो, अशा तरेचो एक होप दिसता काय कितें? होप दवरपाकच जाय, नाल्यार म्हाका गोंयाच्या वायांनी काय होप जर दवरना जाल्यार आमी डिप्रेशनाक वतले, इतली परिस्थिती जाल्ली आसा. सो आतां आमी फक्त होप दवरपाचेच आमचे टायम आयिल्लो आसा. आनी म्हाका दिसता हाजो हांव इनफ इज इनफ पळयता तातूंतले 9 तांचो 10 पॉयंट चार्टर आसा, तांचो म्हळ्यार आमचोच म्हणटा हांव, 10 पॉयंट चार्टर आसा, 9 एनवायरमेंट बेज आसा आनी एक मुद्द्याचेर आसा. म्हाका दिसता एक्झॅक्ट म्हाका याद जायना, पण बाकीचे मुद्दे आसा. आज गोवा इज फर्स्ट हायेस्ट इन अनएम्प्लॉयमेंट रेट. आज आमचे जवळ जवळ 12,000 भुरगे वर्साक ग्रॅज्युएट जातात आनी हे खंय वतले? गोवा युनिव्हर्सिटीन हाजे प्रश्न विचारला, तांचे कडेन डेटा आसा, बाबा आपल्याले कितले अल्युमिनाय जे आसा ते अंडरएम्प्लॉयड आसा, कितले अल्युमिनाय अनएम्प्लॉयड आसा, आनी तांकां लागून आमी करतात कितें? फाल्यां हे 12,000 भुरगे हांचे फुडार कितें हो विचार जावपाची गरज आसा. सो तातूंतले मुद्दे म्हाका दिसता इनफ इज इनफा भितर आनीक बाकीचे मुद्दे येवपाची गरज आसा. आमी एनवायरमेंट करयाच, पण तातूंत भितर फाल्यां हे भुरगे जे आसा तांकां जर व्यवस्थीत जॉब मेळना, तांकां पोटा पाण्याचो प्रश्न तांचो सुटना, जाल्यार हेच भुरगे फाल्यां आमदारा फाटल्यान धांवतले. आनी आमी तांकां कशें दोश दिवंक शकता? जर आमी तांकां वाट दाखयनात, आमी तांकां सपोर्ट करनात, जाल्यार मागीर तांकां आमी दोश दिवपाची आमचो अधिकार ना मागीर. म्हणून खुबशे प्रश्न आसात ते आटाप वाडोवपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. हय, हांव तुमच्याच कडेन निमणे येताले की ही चळवळ आनीक व्यापक जावपाची गरज आसा काय कितें? एक प्लॅटफॉर्म दिला आनी दुसरे हाजो परिणाम फुडाराक येवपी राजकारणाचेर जावंक शकता काय? निश्चित, कळ्ळें न्ही. हांव कित्याक म्हणटा, आय एम इन कोर कमिटी, कळ्ळें न्ही, आनी आतां एडॉक जे आमचे हें आसा तेजो प्रेजिडेंट आसा, कमिटी काडला ते. आतां आमी जे पळय म्हणटा पळय की आजून हेज्या पर्यंत पावूना अशें म्हणून सुरवातीचो एक असो हें जालो. पयलीं आमी तालुकावार जे कोण आमचे कार्यकर्ते जे आसा, कळ्ळें न्हू, आनी ताका बरो रिस्पॉन्स मेळटा, इतको बरो रिस्पॉन्स मेळटा. बायन ते दिसा हांगासर फोंड्या घेतली, कळ्ळें न्ही, मागीर खंय आमची पणजे घेतलेली सुरवातीकूच, पेडण्या जाली, पेडण्या तरी इतकें जाली, काणकोण जाली, इतको सांगेर आतां 11 तारखेर आसा, वचपाचें आसा आमी, कळ्ळें न्ही. सो सुरवात कशें आसा, तालुकावार जाल्या नंतर आमी कितें करतले, देन वील गो टू द विलेजीस, कॉर्नर मिटिंग्यो बी ज्यो आसा पळय काय न्हू, त्यो सगळ्यो आमी हें करताय. म्हणजे अशें म्हणा की गोवा पिंजून काडटले एकदम, आनी हितून ती एक जी चळवळ जी उबी रावतली, कळ्ळें न्ही. आनी म्हाका दिसना जर तर ह्या आमच्या चळवळीक 39Aच्या पाळें शिरदोना
आणि आमच्या चिमला मिराबागच्या हेजेर तर इतके हे जे ह्या आसा बेगडी जे हे सगळें आसा हेंचें कळ्ळें राजकारण जें कितें करता कळ्ळें न्हू हे मागीर हेंचे कडेन कसो टिकाव धरतले म्हाज्यांनी सांगपाक जायना. कारण कितें आसा ह्यो जो उठाव जो जातलो तो मुळाव्या थळा पासून जातलो कळ्ळें न्ही. आनी तुमी सांगला त्या प्रमाणे इच एंड एवरी आतां म्हाका एक सांगा कॅसिनो आसा कॅसिनो फक्त पणजेकारांचीच वाट लायली. ना. अरे कॅसिनोचो जो सगळी घाण हे जी आसा आमची जुवारी म्हणा आणि कितें म्हणा सगळ्या आमच्या सगळ्या एक पॉइंट कॅसिनो मायंड कॅसिनोचो एनवायरमेंट एक कॅसिनो कॅसिनो. बरोबर काय नाही सगळें उद्ध्वस्त केलें बरोबर. उद्ध्वस्त केलें. आतां आमी नुस्तें जें खाता म्हणजे हांव तुमकां म्हणटा लोकांच्या एका काळजाक जर हात जर घालपाचो हरशीं म्हणटाले कॅसिनोच्या हांकां कितें लागता लोक बरोबर. सामान्य लोक म्हणटले पण जेन्ना तांकां सांगतले अरे बाबा आमी जे आतां मिरामारचें दोनापावलचें नुस्तें आसा कसलें नुस्तें खाता तेंचे घाणीचें खाता म्हणून आतां दवरपाची आमी थंय कॅसिनो दवरपाची साहजीक दे वील टच टू देयर हार्ट. हा म्हणजे इतकी आमकां फसयले ह्या सरकारान हें एका प्रमोद सावंताक बी कळपाक जाय. जे कॅसिनो कडेन वगैरे एकदां लोक उठले न्ही कॅसिनोच्या वगैरे हेंचे कडेन सांबाळपाक जावचो ना कळ्ळें. आणि सामकें म्हणजे जशें गोविंद बाबान म्हळें की आनी तशें आमच्या सगळ्या स्पिकरांनी म्हळें की खूब ल्हान विशय आसा खरे आनी ते त्या गांवचे त्या शाराचे जरी दिसले तरी ते एकंदर गोंयचे विशय आसा. आनी म्हाका दिसता ही जाण जेन्ना आमच्या गोंयकारांक येतली तेन्ना तातूंतल्यान एक व्यापक चळवळ उबी रावपाक शकता काय कितें आनी ती व्यापक चळवळ आमच्या फुडल्या वेंचणुकेचेर कितें परिणाम करपाक शकता काय कितें हे आमी पळयत रावतले. हे विशय तुमच्या मुखार आमी घेवन येत रावतले. तुमी पळयत रावात द व्हॉयस फॉर गोवा. The Voice for Goy.